आपल्या काशाद्यास गांवांत वचून तो तांच्या देवस्थानात अशे परी शिकवण दितालो की ते अजाप जावन म्हणटाले, ही जाणवान विजमिता कोची पदवी हाका वयची, हो थवयाचो पूत न्हय, मारी म्हणटा ती ताची आवय आनी जाकोब, जुजे, सिमांव, जुदास तांचे भाव न्हय, आनी ताच्यो भयणी सगल्यो आमच्या मदेंच रावतात न्हय, तर ताका हें सगलें खंयचें आयलें. ताचे विशीं ताचें मन घुस्पतालें. जेजून तांकां म्हणलें, एका बाकणाराक फकत आपल्या काशाद्यासांत आनी आपल्या घरांत किमान मेळना, आनी तांच्या अविस्वासाक लागून जेजून थंय चडशीं विजमितां केली नात. बाबड्यानो, जेजू आमचो देव, आमचो सोडवणदार. फकत ताचेशी वचूंक जाय, ताचेर विस्वास दवरूंक जाय, आनी आमचे मदें तो विजमितां कोत्तलो. आनी खंयच्याच देवाशी आमी वयचे न्हय, कित्याक जेजू आमचो देव एकलोच आमकां सोडयतलो, वचोरे आनी मिलारी आमच्या जिवितांत कोत्तलो. आमी जेन्ना जेजूच्या नांवान उलयता, परगट्टा, फुडें आमकां आमच्या गोडच्यां कडलो, आमच्याच गांवचो आमकां मान मेळचो ना, पूण देवा मुखार आमी व्हडलीं. तर बाबड्यानो, सगल्यांनी आमकां निराशी केली, आमच्या गोडच्यांनी वा आमच्याच गांवच्या बाबड्यांनी निराशी पासून केली जाल्यार आमी निराशी जावचे न्हय, पूण जेजूचेर विस्वास ठेवून बरें करीत रावया. जेजू बरें करीत रावलो आनी आमचे मदें जेजू वचोरी आनी विजमितां कोत्तलो.